प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे वेळार सगळीं आमी दिमी घालुया आनी आमच्या दोनयाक आमचे मोदें येवकार दिवया. प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू. तुका मोहिमा, तुका वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकाराचो करता आमी गायन. प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, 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 प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू. प्रभु जेसू, आमी तुजे मुखार आसात. तू सगळ्या वैभवान नेसलाय. तुज्या सगळ्या पुनर्जीवनपणाच्या वैभवान तू आमचे मुखार आसाय. कितलो व्हड संतोष, कितलो व्हड भाग आमकां. ही संदी तू आमकां दिताय तुका रूप रूप पळोवंक, तुजी किर्ती गाजोवंक, तुजे मुखार सोरपोट पडोवंक, तुजे सोबीत मुखामळ पळोवंक आमची काळजां आशेतात, आमची काळजां संतोसतात आनी तुजी किर्ती आमी गाजयता. जेजू, आख्खी प्रितूम तुजी वाखाणणी करता आनी हे प्रितुमे सांगाती आमी आमचे ताळे एकठांय करून तुका आमी गायन करता. होय प्रभु जेजू, तुजे मुखार आमी आसा. हो वेळ, हे ओद्दे ओर तुजे मुखार आमी सारतल्या. तुकाच हो वेळ आमी दितल्या. जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय जावन आसा आमचेशी राव. स्टे विथ अस. सोम्या, आमचेशी राव. ह्या ओद्दे वराकूच न्हय, पूण आमच्या जिवितान तूं भितर सोर. आमचेशी तूं राव. जेजू, ह्या वेळार आमची मान बागावन आमच्या सोम्या जेजूक नमस्कार करुया. जेजू, तूं म्हजो इश्ट, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, तूं रायांचो राय, तूं म्हजो दोनी, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, ह्या पृथ्वीचो रोचणार तूं, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, म्हज्या जिविताचो दोनी तूं, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, म्हज्या जिवितान तूं म्हाका सांगात दिताय, तुका हांव नमस्कार करता. म्हजो सोडवणणार तूं जेजू, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, तूं आमचो उजवाड, हांव तुका नमस्कार करता.
जेजू तूं मोगाचो सागर, हांव तुका नमस्कार करता. Jesus, you are the real vine. We are your branches. We worship you. You are our King, our Redeemer. We worship you. दर दिसाक नव्या जिवितान तूं म्हाका भरताय. जेजू हांव तुका नमस्कार करता. म्हज्या जिवितान तूं वाट जाताय जेजू, हांव तुका नमस्कार करता. म्हज्या कोश्टां वेळार तूं म्हाका सांगात दिताय जेजू, हांव तुका नमस्कार करतां. म्हज्या दुयेंसांतली तूं म्हाका पेकोवणी फावो करताय, हांव तुका नमस्कार करतां जेजू. म्हज्या जिविताचो उंडो तूं, हांव तुका नमस्कार करता. जिविताचें उदक तूं, हांव तुका नमस्कार करता. Jesus, you are the way, the truth and the life. We worship you. हे नमस्काराचे आमी आतां गायन गायतले. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship, Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him. yes, we praise you, Lord. Holy nation, worship Jesus. We worship you, Lord. Our Redeemer. You are our Redeemer, Jesus. He is precious. You are so precious, Jesus. King of glory. We worship you. We adore you. Hallelujah. Raise up your hands. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Jesus. We praise you, Jesus. Thank you, Lord. You are our great and holy God. There is none like you, Jesus. We sing praises to your name. Hallelujah. We are Easter people, Lord. Your resurrection is our hope. Hallelujah is our song. Hallelujah. Sing together. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. We come before your great presence. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. वाकाणी तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, स्तुती तुझी जेजू. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. महिमा तुका जेजू, स्तुति तुझी जेजू. Thank you, Jesus. You are so great. Stay with us, Lord. Stay with us, Lord. आमच्याशी तू राह. थोड्यो घडयो आमच्या जेजूचेर आमची नदर दवरुया. सगले दोयेन मोगान काकलुतीन तो आमकां पळयता. He wants us to share all our problems, all our joys, our sufferings to Him. Jesus knows everything. He knows all our troubles. He knows all our praises. He knows that we are grateful to Him, but He wants us to say it to Him. जेजू तुका जाय आमी तुका सांगलोले. जे भाशेन तुवें एमाउसाचे वाटेर शिसांक सांगात दिलो, तूं जाणा आसलोय तांचे सगळे कोश्ट, पूण तुका जाय आसलोलें तांच्यांनी आपली काळजां उक्तीं केलोलीं. होय जेजू, ह्या वेळार हेच घडयेर आमची काळजां आमी तुजे मुखार दवरता. आमची काळजां आमी तुका उक्तीं करता. तूं आमच्या जिवितान भितर सोर जेजू. आमचेशी तूं राव. परातून आमी तुजे लागीं मागता. तूं आमच्या सांगाता राव. ह्या वेळार आमची सगली दिनवासनी आमच्या जेजू मुखार दवरुया. ल्हान ल्हान वळींनी आमच्या जेजूक आमी आर्गां दिवया, वाखाणुया. जेजू, हो नवो दीस तुवें आमकां आमच्या जिवितान फावो केलाय. तुका आर्गां दिता, तुका वाखाणटा. जायते आमच्या भाव भयणांक हो दीस पळोवंक घोडे फावो जावंक ना, पूण आमकां तुवें सुभागी दवरल्याय. तुका दिनवासता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. Hallelujah. Praise you, Jesus. Worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Lord Jesus. आमी कितलीं पातके जाल्यार जेजू तूं बोगसूंक आमकां तयार. हे तुजे मोगा खातीर जेजू हांव तुका दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका Thank you, जेजू. Jesus. स्तुति Praise आनी you, वंदन Jesus. तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. हालेलुया. वाखाणणी तुका जेजू. Hallelujah. Thank you, Jesus. जेजू, हे नवे वरोस तुवें आमकां दिलाय. हे गवळीक वरोस आमच्या गवळी बापान आमकां हो सोबीत विशय विचून काडला. तुका उलो मारून आमचेशी राव. ही सुचोवणी तुवें आमकां दिल्या देखून आमी तुका दिनवासता. वी थँक यू फॉर दिस इन्स्पिरेशन, फॉर गिविंग अस योर विजडम टू डिसर्न दिस थीम फॉर दिस इयर. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आर्गां तुका जेजू. वाखाणणी तुका जेजू. थँक यू जीसस. हालेलुया. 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 वाखाणणी जेजू. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. ह्यो थोड्यो घडयो
जेजूक आर्गां दी सगल्या तुज्या जिवितान तुका बरेपणा फावो केल्या खातीर. टेल जीसस ऑल द थिंग्स दॅट यू आर थँकफूल फॉर. ह्या वेळार आर्गां दी जेजूक. कितलीं बरेपणां ताणें आमच्या जिवितान फावो केल्यांत. आमकां रावपाक एक घर, खावपाक जेवपाक सगल्यो सवलत्यो, न्हेसपाक कपडे, एक फामील, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्रां. कितलीं बरेपणां जेजू तुवें आमकां दिल्याय. वी थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. हालेलुया. Hallelujah. वर्शिप यू लॉर्ड. Hallelujah. आर्गां तुका जेजू. Thank you, Lord. वाकाणणी We तुका praise you. जेजू. We worship थँक you. यू We adore जीसस. you. प्रेज We यू give you जीसस. glory. Hallelujah. Bapa tuka argan deta tuja moga gayon korta. Bapa tuka argan deta tuja moga gayon korta. एमाउसाचे वाटेर घडलोली ही घडणी ह्या वेळार आमी आयकुया. ह्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता हे घडणे वरवीं आमकां तो कितें कळीत करूंक सोदता ते ह्या वेळार आमी चीत दिवन आयकुया. Luke chapter 24 verses 13 to 36. त्याच दिसा अशें घडलें. तांचे भितरले दोग जाण जेरुसाल्याथावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या ग्रामांत वेताले. आनी ह्या सगल्या घोडितांची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन चर्चा करता आसतना खुद जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण तांणी ताका वळखलो ना. तांच्या दोळ्यांचेर साय कशी आयली. ताणें तांकां म्हणलें, वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? ते थांबले. तांचें तोंड चिंतेस्त दुखेस्त आसलें. क्लेओफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा यात्रेकार कितें? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कितें घडलां? तांणी ताका म्हणलें, नाजारेतकारा जेजू विशीं घडलां तें. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पोदवेन भरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताचेर मरणाचें फर्मोण मारूंक ताका धरून दिलो आनी खुर्सार मारलो. तर इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्या. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस. त्या भायर आमचे भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरायलीं. उजवाडाचे आदीं ताचे समाधीशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें ते सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण समाधीशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण
घोळये तुमी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक कितलें म्हूण जोड मोनाचे मनीस तुमी. देवाचे खुशे पोरमणे क्रिस्तान हें सगळें सोंसचें आनी अशें आपले मोहिमेंत प्रवेश करचो म्हूण नोकळो आसल्यात तुमी. मागीर मोइजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागलो. इतल्या म्हणसोर आपूण वेताले त्या ग्रामा लागीं ते पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावूंक भितर गेलो. तांचे सांगाता जेवणाक बसलोलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकांचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर हुलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसाल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांचे सांगाता एकटवलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. हांणी त्या दोगांक सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी दोगांयनी वाटेर घडलोल्याची खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ही वाट आमची सदांची. आमचे सदांचे वाटेर जेजू आमकां सांगात दिता. जायते फावटी आमी ह्या दोगां शिसां भाशेन ह्या सांगाताची आमकां खात्री ना. ह्या वेळार आमच्या जिवितान जायत्या घोडितांचो उगडास करुया. जेन्ना आमी कोश्टान आसल्या, जेन्ना आमी निराशी जाल्ल्या आनी असले परिस्थितीन जेजून आमकां सांगात दिलो, पूण ह्या सांगाताची खात्री आमकां नासली. जेजूचो अणभव आमी घेवंक चुकल्या. आमच्या जेजूक सांगुया, जेजू तूं आमच्या सांगाता दर दिसा आसाय. आमच्या जिविताचे वाटेर तूं चलताय. तूं आमचे दोळ्या मुखार आसाय. आमकां सांगात दिताय. आमच्या बरोबर जेवताय खाताय. पूण तुजो अणभव आमी घेवंक विसरल्या. म्हाका बोगोस जेजू. जायते फावटी हो अणभव आमकां मेळ्ळा आनी हो अणभव घेवन थोड्यांनी आमी हो अणभव दुसऱ्या सोवे वांटला. ताचे परगोटणार आमी जाल्या. आमी ताचे गोवाय जाल्या. ह्या खातीर जेजू आमी तुका दिनवासता. ह्या दोगा शिसां भाशेन तुवें आमकां भावार्थाचे दोळे दिलाय तुजी आसने अणभवूंक. तुका आर्गां दिता. ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमचे शिराव हाचेर आदारीत हें गायन थीम हिम आमी आतां ह्या वेळार गावुया. हें गायन करतना ह्या उतरांचेर नियाळ करुया. ही उतरां आमची करुया. जेजू सोम्या आमचेशी राव. वाट आमच्या सांगाता जेजू तूं चलताय. दोर जाग्यार बेसांत आमची काळजां उलपायताय. भेदभाव सोडून संवाद करून आमकां आपयताय. बोऱ्या गवळ्याचेर उपकार जावंक पाटयताय.
जेजू सोम्या आमचे शिरा काळीज मोंदिशा बोदलून तूं पाव जेजू सोम्या आमचे शिरा गोवाय दिवंक सोदांच करूंक पाडला जेजू सोम्या आमचे शिराव काळीज मोन दिशा बोदलूंक तूं पाव जेजू सोम्या आमचे शिराव गोवाय दिवंक सोदांच करून तुजो पाटलाव जेजू सोम्या आमचे शिराव काळीज मोंदिशा बोदलूंक तूं पाव जेजू सोम्या आमचे शिराव गोवाय दिवंक करून सोदांच पाटलाव ह्या वेळार आमच्यो सगल्यो गरजो हे आमच्या सोम्या मुखार दवरुया जेजू आमी मागता आमचे हे डायोसिसींत वावुरताल्या आमच्या भिस्म सायबा पासत सगल्या यादनिकां पासत सगल्या माद्री पासत जेजूच्या मोळ्यांत वावुरतना देवाचें राज बांदूंक जायतीं तीं वावुरतात ह्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल सायबा हो वावर कोत्ताना जेजू तूं आमचेशी राव मागता आमच्या सरकारा पासत सगळे राजकीय फुडारी सगळे समाजीक फुडारी आमचे पॉलिटिशियन्स MLAs मंत्री सगल्यांक जेजू आमी तुजे हातीन करता हे गोंयचे परजेक चलयतना हे वाटेर तूंच तांकां सांगात दी म्हूण मागता जेजू ह्या COVID-19 दुयेंसा समयार जायतीं आमचीं भाव भयणां कश्टावतात जिवितान निर्शेल्यांत तांचो बोरवांसो सांडला तांच्या जिवितान तूंच तांकां सांगात दी जे परी तुवें ह्या दोग शिसांक निर्शेलोली तांची काळजां तुवें तुज्या उजवाडान तुज्या उतराच्या आनी तुज्या उंड्याच्या मोडणे वरवीं तुवें तांची काळजां उलपायलीं तेच भाशेन ह्या कश्टवतले तुजे पोरजेची तूं काळजां उलपाय तुजेर बोरवांसो तांचो आल्ला तांकां परत हो बोरवांसो तुज्या पुनर्जिवनपणाचेर थिरावंक तूंच तांचे सांगाता राव आनी आमची सगळी मागणी आनीक जायती आमकां मागणी आसात जेजू मुखार ती उबारुया आनी जेजूनच शिकयलें प्रार्थन बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार ह्या वेळार आमी गायन घेवया R35 संस्काराक इतल्या वर्त्या संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी लोमान कोरता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता सोयमाचे विशय आमचे घुस्प
porta gota muka tirwado amco bavar soy morte viso dinar priticha bapamcha zoitivom putaktacha murgutun kalzatona ondoya wakanuya upsolyatanche modlo mogacha povitratmya samsargo kalteaponan mandevya sasna sasna Tuve तांकां सुर्गींचो उंडो दिलोय सगळ्या स्वातांचो उंडो तो प्रार्थुया देवा एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. आमचे बुरी राव तू सोम्या आनंद आमकां हालेलुया आमचे बुरी राव तू सोम्या आनंद आमकां हालेलुया आमचे बुरी राव तू सोम्या आनंद आमकां